नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. सध्या काँग्रेस पक्ष एलायन्स करता काय एलायन्स करिना ह्या दुविधान आसा, कारण काँग्रेसी मदले जे लिडर्स आसा, जे फुडारी आसा, ते डिवायडेड आसा. एक ग्रूप म्हणटा की एलायन्स जावचें ना, जाल्यार दुसरो ग्रूप म्हणटा एलायन्स जावपाकूच जाय. हांचे मदीं एक आसा ते आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, कुडतरीचे आमदार, जे ओपनली आपल्या पक्षाचेर कांय कांय फावटी इतली टिका करता की दिसता हे केन्ना तरी पक्ष सोडून वतलो काय म्हणून. तरी पूण पक्षान रावता आनी म्हणटा की आपूण लॉयल काँग्रेसमॅन आनी आपूण हांगाच रावतलो. कुडटरेच्यान फुडले फावटी काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर आपूण लढटलो आनी जिखतलो अशी तांकां आशा आसा. आलेक्स रेजिनाल्डाचें राजकारण कितें? तो काँग्रेसीन रावतलो, भाजपाक सपोर्ट घेवन इंडिपेंडंट रावतलो काय आनी खंयच्या पक्षान वतलो, ह्या विशयाचेर आनी तांचे जे मतभेद आसा ते कित्याक लागून आनी सद्या ते मतभेद खंय मेरेन पावला, हे जाणा जावन घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांगा तांच्या कुडटरेच्या घरा. सो आमी तांकां मेळटले आनी जाणा जावन घेतले की तांचें राजकारण कितें आसा. जशें तुमी जाणा, ही कार्यावळ आमी goanewshub.com वेबसायटी वरवीं तुमच्या मुखार हाडटा आनी आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा आरडीएक्स गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा goabyline.com. तर मेळुया आलेक्स रेजिनाल्डा.